एक 4-5 रेस्टॉरंटाचं कंडिशन खूप वायट आसलेलो आनी त्या कारणां खातीर आमी ती आयज बंद केल्या आनी तांचेर कारवाई जातल्यान तांकां फायन्स जे आसा आमचे फॉर अनहायजिनीक ऑपरेशन्स ते आमी तांकां लायतले. एफडीएन इन्स्पेक्शन केल्या उपरांत सांगोळडा पर्वरी वाठारांत 4 रेस्टॉरंटाची ऑपरेशन सस्पेंड. एफडीएच्या अधिकाऱ्यांनी स्पेशल हायजीन ड्रायव्ह येवजिल्लो. तातूंत सांगोळडा पर्वरी वाठारांत हॉटेलाक कशा पद्दतीन निवळसाण राखता आनी हायजिनीक पद्दतीन जेवण तयार जाता काय ना हाचेर तांणी भर दिल्लो. इन्स्पेक्शना वेळार 10 रेस्टॉरंट्स एफडीएन चॅक केल्ली. ह्या वेळार 4 रेस्टॉरंट्स अनहायजिनीक कंडिशनान आशिल्ल्यान तांकां बंद करपाचो आदेश एफडीएन दिला. त्याच प्रमाण हेर कांय रेस्टॉरंटांक इम्प्रुवमेंट नोटीसी जारी केल्या. त्याच प्रमाण सगळे फूड बिझनेसीस आसात तांकां हायजीन पाळप सगळ्यांत म्हत्वाचें अशें एफडीएच्या अधिकाऱ्यांनी कळीत केलां. एफडीए आमच्या टिमीन एक स्पेशल ड्रायव्ह केल्लो आसा टू चॅक दी हायजीन कंडिशन ऑफ रेस्टॉरंट्स आनी फाटल्या 1-2 विकान चडशे इवनिंग टायमार जे म्हणजे पीक टायम्स आसता रेस्टॉरंट चालू आसपाचे हे ड्रायव्ह आमी चालू केल्ले आसा आनी 2-3 एरियांनी कवर अप केल्ले आसा. एक तरी सांगोळडाची एरिया, तशेंच आसागांवची एरिया आनी आयज पर्वरी एरिया, ह्या तिनूय एरियांनी आमी वचून स्टार्ट केल्लो आसा ड्रायव्ह. आनी लास्ट विकांनी काय आमी केले तेन्ना एक अरावंड 20 रेस्टॉरंट्स करून तितूंतली एक 6 आमी बंद केल्ली कित्याक तांचें कंडिशन बरें नासलेलें. आयज आमी परत आयिल्ले आसा जी लास्ट वीक बंद केल्ली तांचें व्हेरिफिकेशन करूंक आनी जाणी कंप्लाय केला तांकां रिऑपरेट करूंक परमिशन दितले. तशेंच आयज न्यू रेस्टॉरंट्स आमी केले पर्वरी एरियान फ्रंट जी आसा ती चॅक केल्ली आसा आनी एक 4-5 रेस्टॉरंटाचो कंडिशन खूब वायट आसलेलो आनी त्या कारणां खातीर आमी ती आयज बंद केल्या आनी तांचेर कारवाई जातल्यान तांकां फायन्स जे आसा आमचे फॉर अनहायजिनीक ऑपरेशन्स ते आमी तांकां लायतले. हो ड्रायव्ह आमचो चालूच आसतलो आनी फुडल्या 1-2 म्हयन्यांनी सगळ्या एरियान आमी वयतले आनी तुमच्या माध्यमान एक आमी अपील करूंक सोदता सगळे जे रेस्टॉरंट चलयता ते की तांणी रावचें न्हू की केन्ना एफडीए येवन चॅक करतले. तांणी सो मोटो एक्शन घेवन तांचें जें कितें हायजीन आसा ते सगळे जाग्यार घालचे आनी कितें डावट्स आसा डिफिकल्टीज आसा जाल्यार आमच्या ऑफिसान येवन म्हायती काडून हे जाग्यान घालचे कित्याक आमचो जो मेन एम आसा की हायजीन हो म्हणटा तो कॉम्प्रोमायज जावंक करना. असं आम्ही पळयलां की कलंगूट ह्या भागांत जेन्ना फाटल्या दिसांनी तुमी 1-2दा ड्रायव्ह घेतो आयज खंय तरी आमकां परत एकदां थंय बिर्याणीची हो जी बाकीची जी शॉपां आसा पळय ती स्टार्ट जाल्ली आमकां दिसना की दिली आसा. ह्या हेचेर कशें तरेन आतां परत ड्रायव्ह सुरू जातलो? हय, सो कितें आसता की जेन्ना आमी एक ड्रायव्ह करता एक कंप्लायन्स येयल्या म्हणटकूच असो थोडो दीस ब्रेक घेता पळोवपाक की कशें कितें हें आसा तें. आतां जेन्ना सेकेंड टायम आमी वयतले आनी कोण सेकेंड ऑफेंडर आसा जाल्यार जी सेकेंड टायम ही कारवाय जातली ती स्ट्रिक्ट जातली म्हणजे तांचें लायसन्स सस्पेंड जातलें. फर्स्ट टायम कारवायेन जेन्ना आमी वता तेन्ना आमी तांकां वॉर्निंग दिता किंवा फायन दिता डिपेंडींग ऑन द कंडिशन. पूण जशें तुमी आतां आमकां सांगता कोण तर परते आयिल्ले आसा जाल्यार हे फावटी तांकां तेंचो लायसन्स सस्पेंड जातलो. सो हो आमचो अपील आसा की लोकांनी असल्या स्ट्रिक्ट एक्शनाक रावचें न्हू पूण एक कंप्लायन्स हें मनान धरून एक स्वताची अशी रिस्पॉन्सिबिलिटी अशी म्हणून सगळे जाग्यार घालचे. तशेंच आमी आनी एक ऑब्जर्वेशन जो पयल्लो आसा की आमचे एफडीएचे 2 भाशेचे परमिशन आसा. एक रेजिस्ट्रेशन म्हणून आसा आनी एक लायसन्स म्हणून आसा. रेजिस्ट्रेशन आमी बारीक जे कोण गाडे चलयता किंवा बारीक टी स्टॉल चलयता हांकां दिता जांचो टर्न ओवर बिलो 12 lakhs आसा. जेन्ना आमी चॅक करता आमकां अशें दिसून गेल्लें आसा की सगळे रेस्टॉरंट्स हे रेजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट काडटा विच इज नॉट एक्चुली फॉर देम. सो तांणी सगळ्यांनी लायसन्स घेवचो. सो कॅटेगरी तर तुमची लायसन्साची रॉंग आसा जाल्यार हेंवूय रेक्टिफाय करचें. हाज्या विशीं आमी पेपरान एड दिल्ले आसा आनी कांय होर्डिंग्सूय घाल्ले आसा पूण अजुनूय आमकां अशें दिसून येता की कंप्लायन्स जाल्लें ना. सो
वी विल बी ऑल्सो टेकिंग एक्शन इन दीस रिगार्ड्स की सारकी तेंची जी लायसन्स कॅटेगरी आसा ती रेक्टिफायड आसपाक जाय. इम्प्रुवमेंट नोटीस इज गिवन टू देम. दीज आर good hotels, reputed hotels, and I'm sure that what they have told us today is that they are going to comply. So they have given us a commitment that they will do it. So we trust in them and we believe that they will comply. Henceforth, if something comes up for suspension, then we will definitely give this name to you all when a punishment comes. So that data we will definitely give out. कितली मेवली सर तुमकां सध्या तुमी बंद बीन केल्ली आसा एक्शन घेतल्या सो ऑन अ एवरेज आमकां अशें 30% आमी बंद केल्ली आसा ऑन एवरेज. एक आयज न्हू इन दीस पास्ट 2 weeks जी आमी केल्ली आसा अराउंड 30-35 वी हॅव इन्स्पेक्टेड. सो फ्रॉम दॅट अराउंड 10-12 वी हॅव क्लोज. दी अदर्स वी हॅव गिवन इम्प्रुवमेंट नोटीस. सो इट इज नॉट दॅट एवरी रेस्टॉरंट वी स्टेप इन इज अनहायजिनिक. देर आर सम मायनर non-compliances, but yes, some of them they required to be closed, and we have taken this action.